Your time starts now. दे देव बरें दीस तूं. हांव डेला हालवेज श्री बालाजी मेडिकल कॉलेजांत शिकता. पयली वर्स MBBS करता. म्हजे आयज टॉपिक आसा रक्त विगळपाचो कामीण. तुमगे चिंतना पयले कितें येता? कामीण म्हळ्यार कितें? रक्तांत बिलिरुबिनाचें प्रमाण चड जाल्यार कूड, दोळे आनी तोंडाचे मूग भाग हळवो जावपा. जेन्ना कुडीन गरजे परस चड बिलिरुबीन जाता तेन्ना ते कूड हळवी करता. हाचो अर्थ असो की शरिरांत बिलिरुबिनाचें चड प्रमाण तयार जाता. ते शरिराक आडकडी येता. आतां कामणीची 3 प्रकार आसा. लिव्हर पयलीची कामीण, लिव्हर भितरली कामीण, आडकरीची कामीण. रक्तांत विगळपाचो कामीण लिव्हर पयलीची कामिणा कारण जाता. आतां हे रगत विगळपाचो कामीण म्हणल्यार कितें? म्हणल्यार जेन्ना शारिरीक नवो तांबडो रक्ताचो पिशी निमित जाता तेन्ना परस चड वेगना ते नश्ट करता. तेका आमी रगत विगळपाचो कामीण म्हणटा. हे पिशीच्या वेगनांत हेमोग्लोबिन भायर सरता आनी काळजान बिलिरुबिनाचेर तेका लागून दोळे आनी कात हळवे जाता. हेजे कारण ऑटोइम्यून दुयेंस, पिडेग्याचे दोशेक लागून जावपी दुयेंस, वखदां आनी वीख, रगत चडल्यार जावपी आदी परिणाम. हेजे लक्षण कातीचे आनी दोळ्याचे रंग बदलपा, मुताचे रंग बदलपा, जोर आनी तकावन जावपा, रोग परिणामी, दुयेंसाची पयले इतिहास घेवपा, मागीर तेची कुडीची ताप चोवपा, रोग आनी प्रकाणी करपा वेळार पयली रगत पिशीची गणना, रेटिक्युलोसाइट काउंट, उपचाराचे प्रयास, वखदां, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, इम्युनोसप्रेसंट्स, फॉलिक एसिड्स, सप्लिमेंट्स. निष्कर्ष आमी इतले म्हणटा की रगत विगळपाचो कामीण एक असो विकार असो जो तांबड्या रक्ताचे पिशी नश्ट करता जाता आनी हाका लागून बिलिरुबिनाचें प्रमाण वाडटा आनी कात आनी दोळ्या हळवे दिसता. हेचे कारणां लक्षण आनी उपचाराचे प्रयास समजून घेतल्यार मनीस आपल्या भलायकी चेतन करपा खातीर फुडाचे उलोवंक शकता. देव बरें करूं.